शेतांची कामां सुरू जाल्या. पावसूय मातसो पयलीं लागलो आनी मागीर उसरास पहिलो पावस लागलो आणि सगळ्यांचे शेतकऱ्यांची सगळ्यांची हे करून थेयली वाट लायली. अडचण थोड्यांची काडूंक नासलो झाडां ती काडपाकूय मेळोंक ना. ती आतां ओली जाली सगळी. ती वयर काडून लोकांनी उडयली. नांगरणी करपाकूय लेट जाली आणि सुकी नांगरणी आमी पयलीं करताले ते कारणान हरयाळी बी आसता शेताची ती मरताली. बिमलो म्हणटा आनी घेता. आतां कितें जालें ते पावसान आतां आमकां मातशे त्रास जाले. पावस पडल्या उपरांत नडणी कुसाना ती नडणी वाडली, खूब वाडली आणि आतां मदीं पावस गेलो आनी पावसान शपूत हें केल्लें आसा आनी त्या कारणान ही सगळी लेट जायत गेल्लें आसा. आतां लेट जाली जाल्यार मागीर फुडें परत प्रॉब्लेम जाता न्हू. हय, पिकाक तर त्रास जाता. तरी आसतना काय अजून हें ना. वर्साक एक लास्ट इयर ऑक्टोबर नोव्हेंबर मेरेन पावस पडलो. ती पिकल्या उपरांतूय त्रास जाल्ले. म्हणल्यार थोडे लोक म्हणटा लेटूय जाल्ले बरे तशें आहा. म्हणल्यार आतां हेची आतां प्रकृती हेची कशी आहा ती कांयच कळना. आतां फुडें पावस लागलो बरो जाल्यार बरें जातलें पीक. निकतो पावस पयलीं मे म्हयन्यांत बेगीनच पावस पडलो. मागीर त्या उपरांत 15 दीस सुके जाले. आतां परतून पावस सुरू जाला आनी सद्याचे शेतांची हें कशें कितें. शेताचे फर्स्ट प्लाविंग आसा पळय म्हणजे ती फर्स्ट स्टेज इनिशियल प्लाविंग आसा पळय ते ऑलमोस्ट 80 to 90% सोंपलां. सेकंड प्लाविंग आसा पळय ते थोड्या पार्टान अरावंड म्हणजे 30% सुमार जालां कंप्लीट आनी थोडो पार्ट आसा पळय जातून मे बी 1 to 2% म्हटल्यार करता. थोड्यांनी ब्रॉडकास्टिंग करून आपले म्हणजे पारंपारीक आमची ओपणी आहा म्हणटा पळय ते ओपणी करून थोड्यांनी आपले भात ओपला आनी कारण ताका उदक भरता मागीर तेचो कितें जाता तरवो लावपाक प्रॉब्लेम जाता किंवा भात ओपले जाल्यार ताका रुजोवन येवपाक प्रॉब्लेम जाता. सो तांच्या थोड्या लोकांनी हार्डली 1 to 2% लोकांनी ओपणी केली. सद्या तांकां तो ट्रॅक्टर बीन जावं पळय बियाणे बीन जाय ते तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू कितें ट्रॅक्टर फॅसिलिटी आहा पळय जे नांगरणी करपाक ट्रॅक्टर लागता तो आमच्या ऑफिसानूय ट्रॅक्टर अवेलेबल आसा. 5 ट्रॅक्टर आसा अवेलेबल आनी ड्रायव्हर सगळी मशिनरी आसा. एट द सेम टायम आमच्या बार्देस तालुक्यांत सादारणशे 25 सर्वीस प्रोवायडर आसा जे रजिस्टर्ड आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन केल्ले आसा आनी ते सुद्दां आमचे सबसिडीन काम करतात. जशें आमी 50% सबसिडीन काम घेता आमच्या ऑफिसान पेमेंट तशेंच ते सर्वीस प्रोवायडर आमचे कडेन रजिस्टर आसा आनी ते सुद्दां शेतकारांचें काम 50% सबसिडीन करता. शक्यतो म्हणजे नॉर्मली ज्या गांवांत ट्रॅक्टर आसा अवेलेबल सर्वीस प्रोवायडर ते लोक त्याच सर्वीस प्रोवायडरान काम करून घेता आनी जेका कोणाक शक्य ना जो टायम मेळना जाल्यार ते आमच्या ऑफिसांनी पेमेंट करता आनी आमी तेंचें काम करता. बी कशें आनी बी आमच्या जेडी ऑफिसान तुमी जर कॉन्टॅक्ट करता जाल्यार तुमकां तेजे डिटेल मेळटले आसले. म्हणजे तातून खंयचे बी अवेलेबल आसा ते मातशें प्लीज जेडी ऑफिसा कडेन कन्सल्ट केल्यार तुमकां मेळटले डिटेल करता शेतकाऱ्यांनी. ट्रॅक्टर सोडले जाल्यार परत पावर टिलर्स आमचे कडेन अरावंड 100 पावर टिलर्स आहा जे डिपार्टमेंटान सबसिडायज केल्ले आसा. सो तेंच्या मार्फत शेतकऱ्यांनी आपलें काम करून घेवपाक जाता. ताकाय सबसिडी आसा 50% सबसिडी एलिजिबल आहा तांकां. शेतकऱ्यांनी डॉक्युमेंट त्या सर्वीस प्रोवायडर दिल्या उपकारता किंवा आमच्या ऑफिसान येवन 50% क्लेम केल्या उपकारता बील घेवन आयले जाल्यार. सर थोडे न्हू शेतांची पडींग दवरल्या पळय ती हे पॉट बीन कोण शेतकार फुडें सरल्या परतून करपाक लागून बी ह्या वेळार कितें न्ही आमी आमच्या ऑफिसा मार्फत आनी तशेंच आमचे सर्वीस प्रोवायडर आहा तांकां तेंचो फुडाकार घेवन तांकां शेतकाऱ्यांक थोडे फुडें काडले आमी आनी जे पडींग जमीन आहा तातूंत एक थिवी पार्ट आहा आमचे धानवा म्हणटा पळय त्या एरियेन आनी साल्वादोर म्हणून ह्या एक 2 पार्टान आमकां एक सादारणशे 35,000 स्क्वेअर मिटर एरिया आमी जी पाड आशिल्ली म्हणजे डेवलप करूंक नाशिल्ली शेत लाय नासले ती आमी नवीन तयार केल्ली आसा. तशेंच त्या भागांत तांकां नवे तंत्रज्ञान आसा जे ट्रान्सप्लांटींग म्हणटा आमी मशिनान भात लावपाचें. सो ते शेतकार ह्या वेळार नांगरणी मशिनानूय करतले आनी ट्रान्सप्लांटींग जे आपले भात लावपाचें आहा पळय ते त्या मशिनानूच करतले. सो ते तेंची सगळी अरेंजमेंट केल्ली आसा तेंच्या